सगळे आम्ही गीत घेऊया 11 पेज नंबर 5 11. देवा तू आमचो तुका बसून ओदून येता देवा तूच आमचो शेवो जिवीत तुका भेटूंक दिता देवा तू आमचो तुका बसून ओदून येता देवा तू आमचो जिवीत तुका भेटूंक दिता बाबा पुताकांतल्या उंदून मोयमास आसता बाबा पुताकांतल्या उंदून मोयमास आसता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकांय दिवं. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या जुझे फ्रांसीस फेर्नांडीस आनी जॉना मारिया सिल्वा तशेंच दुसरें इंतेसांव सोंपून गेल्ल्या क्रिस्तो वालीस हाच्या आत्म्या पासत आमी भेटयता. देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत मागुया. कालच्या दिसाक वो ह्या दिसांनी जे कोण सोंपून गेल्यात तांचेय पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक. आमच्या मागण्यांत आयज आमी दवरुया. आयज एल्वीस आनी विनिशा फेर्नांडीस आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात. तांचे पासत देवाक आर्गां दिवया आनी मागुया. मिलाग्रिना डिकॉस्टा आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. तिचेरूय देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळीं आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक ओट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. दर एक बी जें झाड दितलें ओ जातूंतल्यान जावन जिवीत भायर सरतलें तें पयलीं मरता आनी जी नवी उर्बा ओ नवें जिवीत हें बी घेवन येता तें आमकां सगल्यांक फायद्याचें. जाल्यार आमच्याय जिवितान असल्यो जायत्यो घडयो आसात जंय जायते पावटी आमी मरूंक जाय, जायते पावटी आमी आमकांच ना म्हणूंक जाय आनी नव्या जिविताक उठूंक जाय. तर आयच्या दिसाक ही कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. आमचे वेलो आयिल्लो काळोख, आमचे वेलें आयिल्लें दूख, आमचे वयर आयिल्लें मरण आमी क्रिस्ती नदरेन पळोवन आमी नव्या जिविताक उठूंक आमकां कृपा मागुया. आनी जायते पावटी आमी घडये निराशीपणान भितर सरल्या, जायते पावटी जिविताचेर पातयेवचे बदलेक आमी मरणांक भियेल्या. असले आमच्या चुकींचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव म्हणून म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांगवार बरें सगल्यांक दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव म्हणितो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंदकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, कोण एकलो अशें म्हणत मेल्यान ती
कशी पुनर्जीवन जातात. कसली कूड घेवन ती परतून येतात. आरे पिशा, जे बी तूं वोंपताय ते मेल्या शिवाय किर्लून वयर सरना. तूं वोंपताय ते मागीर दिश्टी पडटलें तें न्हय, पूण फकत बी म्हणू ह्या गोवाचें वो आनी कसलेंय तशेंच मेल्यांचें पुनर्जीवनपण जातलें. कुसता तसले वोंपतात, कुसना तसले वयर सरता. मान नासलोलें वोंपतात, मान मोहिमा जोडलोलें वयर सरता. असोक ते वोंपतात, बोलीश जावन वयर सरता. मनशाच्या स्वयंबाची कूड वोंपतात, आत्मीक कूड वयर सरता. मनशाच्या स्वयंबा प्रमाणे कूड आसा, तशीच आत्मीक कूड आसा. तर अशें बरयलेलें आसा, पयल्या मनशाक आदामाक देवान जिवो मनीस केलो, निमाण्या आदामाक जिवीत दिवपी आत्मो केलो. आत्मीक तें पयले दिश्टी पडना, पूण मनशाच्या स्वयंबा प्रमाणे तें. त्या उपरांत आत्मीक तें. पयलो मनीस जमनीन तावन घडलोलो तो मातयेचो, दुसरो मनीस सर्गीचो. जसो तो पयलो मातयेचो तशी मातयेची ती ताचे सारकी. आनी जसो हो दुसरो सर्गीचो तशी सर्गीची ती हाचे सारकी. म्हणटच जशें आमी मातयेच्या मनशाच्या रुपकाराची जाल्याव, तशें सर्गीच्या मनशाच्या रुपकाराची आमी जातल्यो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. परतून म्हणयात, जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हजे दुस्मान पळून वेतले, हें हांव बरें जाणो. देव आसा म्हजे वाटेन. जबाब, जिव्या मनशांच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. देवान दिल्लें उतर हांव वाकाणटां, सर्वेस्पराचें उतर हांव वाकाणटां, आनी त्याच देवाचेर पातयेवन रावतां. कसलीच म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. जबाब, जिव्या मनशांच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. देवा, आंगवण करून हांवें तुका उतर दिलां, तें दिल्लेंच आसा. दिनवासनेच्यो येवन तुका भेटयतलो, कित्याक जिव्या मनशांच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक म्हजो जीव तुवें मरणांतलो वाटायलोय. जबाब, जिव्या मनशांच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यो. उद्गार. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात, आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. पुस्कोळ लोक एकठांय जावन दर एका नोंगरान तावन जेजू सुरशी लोटोन येतालो देखून ताणें वोपार घालून म्हळें, कोण एकलो वोंपपी आपलें बी वोपूंक गेलो.
हुंपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी तें मस्तलें आनी अंतरोळा वेल्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें आनी दुसरें खडपाचेर पडलें तें किल्लोलें पूण शेळ नासली देखून सुकलें एर कांट्यां मदें पडलें आनी कांटे बरोबर वाडले आनी तांणी तें दामून धरलें एर बरी जमनीर पडलें आनी वाडोवन 100 पीक जालें आनी व्हडल्यान आड्डून ताणें म्हणलें आयकूंक कान आसतल्यान हें आयकुचें ताच्या शिसांनी हे वेपारीचो अर्थ ताचे कडेन विचारलो आनी ताणें म्हणलें देवाच्या राज्याचे गूट ओळखूंक तुमकां तांक दिल्या पूण हेरांक पळयोवनूय तांकां दिसना जावंक आनी आयकोनूय तांकां समजना जावंक वेपारीनीच सांगप तर वेपारीची समजणी ही बी देवाचें उतर वाटेर आसात तीं तें आयकतात तीं पूण मागीर तांणी सत मानिना जावंक आनी सोडवण जोडिना जावंक देंवचार येता आनी तांच्या काळजांतलें उतर काडून व्हरता खडपाचेर आसात तीं उतर आयकून तें उर्बेन मानून घेतात तीं पूण तांकां पाळा नात देखून तीं थोडोच वेळ सत मानतात आनी तपासणेचो वगत पावतोच तीं फाटीं सरतात कांट्या मदें पडलें तें उतर आयकलां तीं पूण वेता वेता जिवाच्या दास्तीक आनी गिरेस्तकायांक आनी मौजांक लागून तीं दामून उरतात आनी पीक दिवंक पावनात बरे जमनीर पडलां तें बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून तें सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात तीं जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता प्रिच्या भाव भयणीनो वोंप्याची वपार आमी जायते फावटी आयकल्या जायते फावटी ताचेर नियाळ केला आनी खुद जेजू आमकां ताचो अर्थय दिता आयज जरी तर आमी ह्या संदर्भान भितर सरल्या जाल्यार आनी बागेवन पावलू कोरिंतकारांक चीट बरोवनूय ज्या बियां विशीं सांगता आनी तें बियांतल्यान कितें भायर सरतलें ताचे विशीं सांगता तें जरी तर आमी नियाळ्ळें जाल्यार इल्लीशी घडी आमी तें बीं जावया म्हणजे ते घडयेर जे घडयेर तें बीं घातलां आनी तें बीं कुसता वो तें बीं मरता वो ते बियाचो आतां फुडार काबार सो दिसता ते घडयेन भितर सरुया कितले फावटी आमचे मदल्या जायत्या जाणांक अशें जावंक ना जायत म्हणजे म्हजें जिवीत आतां काबार आनीक मुखार आतां फुडार ना मुखार आनीक उजवाड ना हांव काडोखांत आसा असलें आमकां घडये जायते फावटी घडलां घडये आमच्या खासगी जिवितान हो घडये आमच्या फामिलीच्या जिवितान वो जायते फावटी लग्न जिवितान आनीक काजार नाका पुरो आतां डिवोर्स या कुशीन या वो कितेंय काम आमी आमच्या हातान घेतलेलें आसा तातूंत आमी काम करूंक सोदता वावर करूंक सोदता पूण मुखार वचोच ना ओ ह्या समाजीक मळार जेन्ना जायते तरेचें वायट आमचे भोंवतणी घडटा आनी ताचेर आमी निशेध मारून तें बदलूंक सोदता कांयच जायना जांच्या हातान ऑथॉरिटी आसा ते आपणाक जाय तें करीत आसात आनी जे कोण खाला आसात तांचे लागीं कांयच जायना सोडून दी नांव पिड्ड्यार जाता त्रास पडटात असलो काळोख जेन्ना आमचेर येता ही घडी आमच्या ह्या वेळार अणभवूं येता आनी ही घडी अणभवप म्हणल्यार भाव भयणीनो हेंच जें बीं जमनीर ओपलोलें तें कुसता तें मरता तें काबार जालेंशें दिसता पूण तो वेळ वो ती घडी निमणी घडी न्हय ताचे मुखार आनी घडी आसा ती चड गरजेची एक ट्रान्सफॉर्मेशन येवपाचें आसा जशें बागेवन पावलून बरे भशेन हें मांडून हाडलां
आदीं आसलें तशें ना, आतां दुसरे भाशेन जालां. दिसता आसतना तें कुसता तसलें दिसलोलें ओंपलोलें, पूण आतां तातूंतल्यान तावन कुसोना तसलें वयर सरलां. ओंपता तेन्ना तें मान नासलोलें, किरकोळ कशें दिसलोलें, पूण आतां जेन्ना वयर सरता तेन्ना मान आनी महिमा जोडलोलें तातूंतल्यान सावन वयर सरता. ओंपता आसतना ओसोप ताच्यान कांयच करूंक जायना, उडयता थंयसर पडटा. पूण वयर चडल्या उपरांत ताका जीव येता, ताका फांद्यो येता, ताका पानां येता, ताका फळां जाता. म्हणटच तातूंत आख्खोच जीव भरलेलो आसा. जाका कांयच शकत नासली तें आतां बळिश्ट कशें वयर सरलां. भाव भयणीनो, हें जरी तर आमचें सगळें जातलें जाल्यार हें उतर गरजेचें. देवाचें उतर आमचे भितर सरूंक गरजेचें आनी देवाचो शब्द आमचे भितर सरूंक गरजेचो. आनी देवाचो शब्द म्हणल्यार खुद जेजू. तर जेजूचें जिवीत जरी तर आमचे भितर आसा जाल्यार पुनर्जीवनपण आमकां आसाच. आनी ह्या पुनर्जीवनपणां विशीं खबर सांगून वो ताचो अर्थ दिवंक बागेवन पावलून जें कितें आयज सांगलां तें सांगलां. म्हणटच आमचे मुखार पळोवया. आमचो बरवासो बेस्तो फटयता तसलो न्हय, पोको भावार्थ न्हय, पूण खरेपणी ह्या देवाच्या उतरान, ह्या देवाच्या शब्दान रिगून रावलेलो आनी तातूंत खरें जिवीत आसा. हो भावार्थ घेवन आमी फुडें सरता आसतना आमचेर जेन्ना कश्ट येता, त्रास येता, आमकां अपमान भोगता, आमचें जिवीत वेताशें दिसता, आमी कुसून पडटले अशें दिसता, तेन्ना उगडास धरुया. ही घडी गरजेची. ही घडी नासतना ताचे उपरांत जें आसा तें येवचें ना. देखून हीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. आमचे भितर जें ओपलोलें आसा बी देवाच्या उतराचें, तातूंत आमी 100 पीक दिवंक, आडकोडी येतात त्यो कुशीन काडूंक, जें कितें सुकलां ताका आमी ओलें करूंक, जें कितें कांट्यांनी भरलेलें आसा तें कांटे कुशीन काडून आमी तातूंतलीं भायर सरूंक. वाटेर पडून आमकां देंवचार आमचें उतर काडून उडोवंक सोदता तेन्ना देंवचाराचेर खट मारून आमी ताका पयस करूंक. ही कृपा हे भेटेंत आमकां जण एकल्याक दी म्हूण मागुया. Bedanya Vedar Gilgaya C50 page number 34 C50. Deva म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्या महिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटवणी समेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात वाचता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवशान
ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. मुनसर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचें नाम येता ताका जय, मुनसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच परींचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो घुट पोर घुटुया. सोम्या जेजू आमी मोडो खाता आनी एकाची येता. इतलेच पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण पोर घुटला. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो भरवस धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. सासणाचें जिवीत जडचे खातीर आमकां मरणांतल्यान पासार जावंकूच जाय. पूण जेजू सोवें, देवाच्या शब्दा सोवें आमकां नवें जिवीत मेळटा, ट्रान्सफॉर्मेशन मेळटा. हेंच आमकां दी म्हूण मागुया. सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितां. तुजी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतन राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संस्थेचे पाप काटेले आमची देवाची शिडी संस्थेचे पाप काटेले आमची देवाची शिडी संस्थेचे पाप काटेले कष्ट शांती ते आमचेर झट्टी आनी कास्ट हाडिनासं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे उतरवचें म्हाका पावना तुज्या एका झुजाक म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमनेवा खातीर मागणे मोगाळाचे तूं भोव पवित्र संस्कारान बोपोई संस्कारान हाजीर आसाय हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवर हांव सगळ्या वस्तूंवर हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. आशेता. हे घडये हे घोडी तुका हांव संस्कारान घेवन शोकना म्हणटूच शोकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तोरी आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या तूं काळजांत म्हज्या काळजान आसा म्हूण समज आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच आनी आख्खोच तुका एकवटा. तुका एकवटा. तुजे कडसून तुजे कडसून तेदीच वेगळो जावं केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. तूं स्वर्गीचे गोडसाणीचो परदेसा तूं स्वर्गांच्या काळजाचो येसोराका जातूं विरासाचो तुजे विरे आमच्यान जीवन येसोराका जातूं विरासाचो तुजे विरे आमच्यान जीवन एक पाणी एक पाय तुज्या एक स्वामी लिचे आमी सारे बसून आता तुझ्या मेजाचो हांव स्वर्गीचो उडो आमचे बसून आता तुझ्या मेजाचो हांव स्वर्गीचो उडो आमचे प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या स्वर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडींत आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्पद्वेदार आनी काकलुत्सारा देवा तुज्या आखे रोचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसार भर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टावतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता.
ती कोनवाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवं हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयज सांजे 7:15 वाजता पवित्र संस्काराची भोजवण जातली. ती लायव्ह स्ट्रीम जातली. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे शेवटाक घेवया F12 पेज नंबर 91 F12. देवा मुजरातलियाना कुशालचा देवा शक्तीचा सुरुगारा वेता. हालेलुया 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 हालेलुया. एकटायचे नामी वाटून घेतला उदो सोरो एका स्थळा आमच्या देवा कुशल काय दिनवास काय